आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। मुरगांव मालांत आज वेगवेगळ्या विकास प्रकल्पांचे उक्तावण आनी बुन्यादी फातर बसोवपाचो कार्यक्रम जातलो। वास्कोच्या एसएजी मैदानाचेर सांजवेळा 5 आयोजीत कार्यक्रमात मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हे भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, खेळां मंत्री रमेश तवडकार, येरादारी मंत्री मॉविन गुदिनो, राज्यसभा खासदार सदानंद तानावडे, आमदार कृष्णा साळकार, संकल्प आमोणकार आनी हेर मानेस्तांच्या उपस्थितीन वास्कोच्या रेल्वे अंडरब्रिजाचे उक्तावण करतले। तशेंच खेळ, मनरिजवण आनी वेपारी विकास प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर बसयतले। ह्या नियोजीत प्रकल्पांत इंडोर खेळां हॉल, व्हॉलीबॉल कोर्ट, जॉगिंग ट्रॅक, जिमनेशियम आनी हेर खेळां सुविधा आसतल्यो। तशेंच आदपुरच्या 35 कोटी रुपया देस्पेस करून उबारबांद येवपी मुरगांव नगरपालिकेच्या नव्या वेपारी प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर बसयतले। मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी WRD मंत्री सुभाष शिरोडकार, आमदार केदार नायक आनी उदका संसाधन खात्याच्या अधिकाऱ्यां बरोबर गिरी ते NH पूल प्रकल्प स्थळा मेरेन तार मोयरा न्हंयच्या उदका मार्गांत सुदारणा करपा विशींच्या प्रकल्पाच्या सुवातेक भेट दिवन पळोवणी केली। हुंवार नियंत्रण, शेतकामां खातीर शिंपणावळ घटमूट करप, उदकाची उपलब्धताय सुदारप हातूंत ह्या प्रकल्पाचो म्हत्वाचो वांटो आसा। गोंयांतल्या लोकांक सुरक्षीत आनी नितळ अन्न मेळचें हो सरकाराचो प्राधान्यक्रम आशिल्ल्याचें स्पश्ट करून भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी अन्न सुरक्षेच्या नेमांचो भंग करप्यांचेर खर कारवाय जातली अशी शिटकावणी दिली। काल पणजी आनी बार्देस वाठारांत केल्ल्या तपासणी मोहिमेंत बेती पर्यटन बोटी कडेन संबंदीत बेकायदेशीर केटरिंग वेवसाय उक्ताडार आयलो। तपासणे वेळार 5 पुरवणदारां कडेन FSSAI लायसन्स नाशिल्ल्याचें आनी सामके घाणयारे परिस्थितीन अन्न तयार करताले हें दिसून आयलें। संबंदीतांक रोखडेंच काम बंद करपाचे आदेश दिले। तशेंच बागाय कारवाय जाली। परत नेमाचें उल्लंघन करपी 2 बिर्याणी पुरवणदारांचेर 25,000 रुपया दंड घालो, तर परवानो नाशिल्ल्या किरकोळ दुकानांक 10,000 रुपया दंड घालो। ते भायर परवानो नाशिल्ले स्नॅक्स पुरवणदार, घरगुती कॅटरर्स आनी बेकरी वेवसायांचेर बेगीनूच खाशेली अंमलबजावणी मोहीम सुरू करतले अशें राणे हांणी सांगलें। गोंयच्या लोकांचे भलायके कडेन तडजोड जावची ना, नेम पाळनाशिल्ल्यांचेर खर कारवाय चालू उरतली अशें तांणी स्पश्ट केलें। वाडट्या तापमानाच्या फाटभुंयेर उश्णतेच्या ल्हारांक फक्त हवामानांतलो बदल म्हणून पळयनासतना ते एक गंभीर सार्वजनीक भलायकी समस्या आशिल्ल्याचें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी स्पश्ट केलां। नागरिकांनी सादूर रावचें आनी गरजेची जतनाय घेवची असो उलो तांणी मारला। तेच प्रमाण उश्मघाताची लक्षणां दिसल्यार दरेफेंत लागींच्या भलायकी केंद्रा कडेन बेगोबेग संपर्क सादचो अशें तांणी आवाहन केलां। Summer heat can be dangerous if we ignore it. Heat waves can cause dehydration, exhaustion, fainting and heat stroke. Ask yourself every day, am I drinking enough water? Don't wait for thirst. Drink water regularly. Carry a bottle and use ORS, coconut water, lemon water when needed. Watch for headache, dizziness, weakness or high body. कालंगूट बागा वाठारांत अतिक्रमण केल्लीं शेकां तशेंच हेर बांदकामाचेर कारवाय करपाक पर्यटन खात्यान सुरवात केल्या। मंगळारा पुलीस बंदोबस्तान जे शेकांनी अतिक्रमण केल्लें ती मोडून उडोवपा खातीर सुरवात केली। उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण कारवाय सुरू आसा अशी माहिती पर्यटन खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी दिली। विनिनो फर्नांदीस हांचे जनहीत याचिकेचेर मुंबय उच्च न्यायालयान कालंगूट बागा वाठारांतल्या अतिक्रमणाचेर कारवाय करपाचे आदेश दिल्ले। कालंगूट कांदोळे दर्यादेगे वाठाराचेर 70 जाणांनी अतिक्रमण केलां अशी माहिती हाचे पयलीं पर्यटन संचालकांनी उच्च न्यायालयाक दिल्ली। ही कारवाय आज लेगीत सुरू उरतली। गांवगिऱ्या तरणाट्यांक कुशळ वेवसायिकांत रुपांतर करप हाचेर पणजे जाल्ल्या एका प्रादेशीक परिशदेन भर दिलो। हातूंत प्रशिक्षण आनी नोकरी मेळोवन दिवपाच्या प्रक्रियेन सुदारणा करपा खातीर राज्यां एकठांय आयली। 2 दिसांची ही प्रादेशीक कार्यशाळा काल गोंयांत सोंपली। हातूंत 2 मुखेल राष्ट्रीय कार्यावळींच्या दुसऱ्या पावण्याचेर लक्ष केंद्रीत केलें। दीनदयाळ उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना आनी ग्रामीण स्वयंरोजगार प्रशिक्षण संस्था। आज राज्यांतलें चडांत चड तापमान 34 ते 35 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26 ते 27 डिग्री सेल्सियस मदीं उरतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला।
ही आसा एक कळोवणी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अनकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें, पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची, कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आसचें, प्रसारणा खातीर योग्य आवाज आसपाक जाय. अर्ज करपाची निमणी तारीख 17 माय आसा. आनीक म्हायती खातीर 702006727110 ह्या क्रमांकाचेर संपर्क सादचो. आनी तांणी प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20.